Our office is monitoring the naphtha ship, the ship which is filled with naphtha, the tanks which are filled with, we are monitoring it on daily basis. Our tugboat is already there. Our We have already put up boom barriers and we have kept the pumps ready for any eventuality of a leakage of oil or even diesel. Now political statements will come from the opponents from every side. I don't go by the political statements. They make state vague statements. तितूच तेंच्यांनी हिंगासर हायवे आडयलो. They thought it will attract lot of people. जो आमचो मित्र जो आहा, पर्वरचो आमदार रोहन बाब खवंटे, तो समजलो पर्वरकार सगळे भायर सोदतले, रोहन खवंट्यान हायवे आडयला म्हणून. कोण येवंक ना, कोणूच येवंक ना, की ताका मागीर रातचें कळोन येयलें की बाबा हायवे आडोवनूय लोक येयना. सो इन शॉर्ट सांगूंक सोदता हांव की तो म्हादय इशू जेन्ना जाल्लो, जेन्ना ते डायवर्जन जाल्लें, तो मंत्री आहलो, तो येवंक ना थिंगा. ह्याच सभागृहांसून दोन बशी करून गेल्ले. कोणाक जर तर काळजी आहली म्हादयची, तेणी येवंक जाय आसलें थिंगा. तो मंत्री आहलो, तो बिजी आहलो खंय तरी, ते फायलींनी ते कितें तरी. रेवेन्यू मिनिस्टर आहलो, तो जाणा तो खंयच्या फायलींनी बिजी आहलो तो. सो हांव इन शॉर्ट सांगूंक सोदता की नाफ्ता शीप पळयल्या शिवाय तूं लोकांक भेकडायनाका. आमचे जे गोंयचे लोक आहा तांकां भेकडायनाका, फिशरमॅनांक भेकडायनाका, कोणाकूच भेकडायनाका. तुमी तुमी येवन पळया. आयज आमी दोन बोटी रेडी दवरल्या 3ांक. हांव रिक्वेस्ट करता, बाब रोहन बाब खंवटे म्हाजो फ्रेंड, तो तेणें येवचें आमच्या वांगडा बोटीन. तो घोडेक व्हडले यॉटांनी भोंवपी मनीस आसतलो, पूण हांव ताका बरी कदेल दवरता. पूण यो तूं आनी ती शीप पळय आमच्या वांगडा. ताका friend आनी आहा. तूं तूं पळय आनी सांग नाफ्ता लीक जाता जाल्यार. कित्याक तूं बेश्टे स्टेटमेंट करून ते लोकांक दिशाभूल करिनाकात तुमी. सो ते नुस्तें लोक नुस्तें तुमचें मेल्लें तें कितें? आयकपाचेच ना जाल्यार गोंय नुस्तें गोंयचे लोक. मेल्लें तेजेर कितें? ते कितें आहा, दोन नुस्तीं जर तर उडयलीं मारून कोणें दोनूच जाल्यार तेचेर इशू करपाक व्हडलें कांय ना प्रॉब्लम. सो तुमकां की दोनूच नुस्तीं कोणाक मेळ्ळीं. कोणाक कोणाक 2000ची नुस्तीं धरली आनी तांकां थिंगा बिचार उडयली. तशें तुमकां दिसता नुस्तें म्हाका धरलें दिसना. बिचार. हे म्हाका दिसना, ते सगळे लोक सांगता आमकां. हे तेंच्यांनी व्हडली फकडां गोंयकारा कडेन करची न्हू. We are serious on this issue. So कोणें दाखयला पळय तें ताका. ना, we are serious on this issue. We want the naphtha to be unloaded from this ship to another ship. We are working on it. DG Shipping is monitoring. MPT is looking into this matter. It is not, since it is in Goan waters, it is आमची काळजी. पूण ती आमची शीप न्हू, ती एमपीटी हाडटाली. एमपीटी गोंयान आहा, पूण एमपीटी इतली वर्सां शिप्स जे भितर घेताले, गोवोरमेंटाचो कंट्रोल नासलो. गोवोरमेंटाचो कंट्रोल येवपा खातीर आमी फायल मूव करता. We will go up to DG Shipping in Delhi. We will go to the shipping minister and inform him that any type of this type of ship vessels which come inside requires a state government permission. सुदिनानूय demand केला मिनिस्टराची पळय. Inquiry आतां करची. मिनिस्टर कोण तो मिनिस्टर? तुमी सदां आमी कशें हांव एक करतले सांगू सर? तुका, वेग एलिगेशन्स करून कांय प्रूफ जायना. सुदिनानूय आमचें काम इतलेंच की ती शिपांतली नाफ्ता जी आहा ती काडून दुसऱ्या शिपान घालप. जो गिल्टी मनीस आहा तितून, ताका पनिशूय करपाक सो जाय. ही समबडी इन्वॉल्व ते फ्रॉम your ते गव्हर्नमेंट? गिल्टी मनीस जो आहा, ते सीएम तेदूस ताका अरेस्ट करूंक सोदतालो. हांवेनूच सीएमाक सांगलें की सर, पयलें आमचें काम करुया. ते आमचे स्टेट गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेच एम्प्लॉई, ते खंय पावचे ना. सर, तांकां हिंगासरूच दवरया, तांकां कामाक लावया. पयलीं ती शिपांतले वस्तू काडया, हे इम्पॉर्टंट आहलें आनी सीएमान केलां Any तशें. Of your concern politician is involved or not? Yes or no? आता कोण इन्वॉल्ड आहा आनी कोण इन्वॉल्ड ना, Inquiry जावची. एमपीटी ना ना, एमपीटी जे आहा ते ज्युरिडिक्शन आमच्या ना तितून. We can only monitor them actually, but आतां आमकां आमचो पांव तितून घालचो पडटलो, इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां. पूण इन्क्वायरी जावची. Sir, sir. 3 o'clock तुमी यात सगळे जाण. तुमी शीप पळया आनी तुमीच रोहनाक सांगा, बाबा, लिकेज ना म्हणून तुमीच सांगा. Sir, India is not capable of removing the naphtha, so we are. See, it's not Singapore India is not सांगायला. Capable. India is capable every in doing everything. आता 100% जे आमकां काम जाल्लें जाय, ती हुंय कंपनी थिंगासर सिंगापूर आहा, तेंकां हाडटा खंय ते हाडूनी, 100% जावनी तें काम एकदां. आमकां जाय ते शिपांतले नाफ्ता काडून ते सायडीन गेल्ले.